आसा सांग्यार बाजाराक बस स्टँडाचेर आनी आमी हांगा कितलेशेच इश्यू दाखयले की हांगा पायपलायन फुट्टा, हांगा गटर आसा ती निवळ केली ना. आतां पळोवंक शकतात पावस पडलेलो आसा आनी पावस पडून जी गटरां आसात ही सगळी तुंब भरून सगळें उदक जें आसा हें रस्त्यार येयल्लें आसा. आतां हांगाच हो पळयात छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पुतळो आसा आनी तेज्या मुखारच हें सगळें जाम जाल्लें आसा आनी तशेंच गटरां सगळीं भरून आसात. आनी आतां पावस गेल्या एक 15-20 मिनटां जाली तरी सुद्दां हें उदक देंवना आनी लोकांक जे चलत येवपी लोक आसा तेंकाय बी त्रास जाता, तशेंच टू व्हिलर जावं तेंकाय बी त्रास जातात. पूण आतां ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसलेली PWD रोड्साची की हे जी गटरां आसा ही सगळी निवळ करून घेवपाची, सायडीच्यान उदकाक वचपाक वाट करून दिवपाची. पूण अशें कांय जालें ना आनी सगळी काल कितें उस्तेलां आनी उस्तोवन पळोवंक शकतात तांकां उडोवपाक जागो नासलेलो दिसता, काडून सगळें बस स्टँडाचेर उडयल्लें आसा. आतां हांगा लोक रावतात बस स्टँडार आनी ते आतां व्हांवतल्यान परत गटरांत येतले अशी परिस्थिती आसा. सो रोड जे आसा PWD तेणी येवन हे सारकें हांगा पळोवपाची गरज आसा की लोकांक कितें त्रास जाता. आनी हांगा 2 जाण कामगार जाल्या तांकां तर कांयच खबर ना, ते फक्त खोरे घेवन उबे आसा, ते कितलो वेळ जालो. आतां हांगा खंय तरी सुपरवायझर आसपाक जाय PWD तो पळोवपाक येवपाक, पूण हांगाय बी ते कोण ना. हांगा फक्त गटर ते एक फातर काडले आनी ते फक्त उबे आसात. सो ही खंय तरी बेजबाबदारपण जी आसा PWDची दिसून येता. सो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हेणी सारकी कशी कामां चलतात ही सगळी चवकशी करपाची गरज आसा, नाजाल्यार अशी लोकांक त्रास सहन करीत रावपाक पडटलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.